27 years is a very long time. 27 वर्सांनी न्याय मेळ्ळा आनी कशें 27 वर्सां म्हाका काडो पिता येयल्लो पावर स्कॅम एक्चुअली देर वॉज नेवर एनी स्कॅम आनी वॉट वॉज इट रिगार्डींग इट वॉज नॉट दॅट देर वॉज सम क्विड प्रोको इट वॉज नेवर द केस सम करप्शन वॉज देर कॅबिनेटा वचोन आमी एक निर्णय जो घेतलेलो तो क्रिमिनल चार्ज केले आनी सबसिडी कोण मागपी एक कॉलिंग एटेन्शन एसेंब्ली घालून सगळ्यांक खबर आसा हांवें उत्तर दिताना सांगिल्लें आय वील चेंज द लॉ सो दॅट इट इज एवेलेबल टू द इंडस्ट्री एंड दॅट टायम इट वॉज थ्रू EDC वॉटर सबसिडी दिल्ली पावर सबसिडी दिल्ली पूण अचानक थोडे मनशान दिसलें कॅबिनेटा वचोना म्हूण ती क्रिमिनल चार्ज करया आनी म्हाका क्रिमिनल कसो दाखोवपा म्हूण हांव सुरवातेक सांगपाक सोदतां एक याद जाता म्हाका बाबा मनोहर पर्रीकरा विचारलें तेन्ना बाबा वाय दीस हॅज हॅपन्ड वॉट इज रॉंग आय हॅव नॉट डन एनीथींग रॉंग मान्य करता म्हणपाक लागलो कांय रॉंग करूना तुजे काँग्रेसवाल्यांनीच म्हाका हाडून हें सगळें मॅटेरियल दिलां ते भितर तूं फाल्यां CM जाता एवरी मंथ तुका जेन्ना वयर चर्चा चलता तुज्या हायकमांडा कडेन तुका करपाक तांकां न्यूज मेळटा कसो फाटीं उडोवप तेजेर केस आहा दीस विस्परींग कॅम्पेन ऑन द केस वेंट ऑन फॉर 27 years आतां सुद्दां हालीं सुद्दां चलतलो तेजेर केस आहा आय बोर इट व्हेरी पेशंटली हांव वयल्यान कितें म्हणटा हांव कोणाचेर कोंत्र ना तांकां देव बरें करूं म्हणटा कोणें हें म्हाजेर केल्लें तांकां तें केल्लें म्हूण आज हांव आनी मजबूत जालो आनी स्ट्रॉंग जालो आनी चड आनी चड देव बरी करूं म्हणटा म्हाजे कार्यकर्ता पयले कुट्टाडे आसतना 4 खेपे निवडून आयलो आनी सम पार्ट्स रिमेन द सेम एज दाबोलीम एक्सेप्ट न्यू वाडे हेय लोक म्हाजे बरोबर रावले म्हाजे कार्यकर्ता हिंगा सगळे ऑफिस स्टाफ आसा म्हाजे बरे मागपी आहा इलेक्टेड लोक आसा ते म्हाजे बरोबर रावले ना बडी पडटा हे प्रोपागंडान नाजाल्यार दॅट इज वॉट गेव मी स्ट्रेंथ सो आय थँक देम एंड गॉड ऑलमायटी देवानूय लोकांच्या मनान घालपा जाय हांव देवाकूय दिनवासता की देवानूच म्हाका सांबाळलो म्हूण तेच भाशेन देव म्हणल्यार म्हाजो लोकूय हांव म्हाजी फॅमिली म्हणटा तांकां म्हाका म्हाजे फॅमिलीन सांबाळलो म्हणून आय कूड गो थ्रू 27 years ऑफ लिटरल what should I say, it was not prosecution, it was persecution, it was a political persecution, it is nothing but abuse of the process of law एका म्हणटा abuse of the process of law हें सगळें जाल आसतना हांवें केन्ना म्हाजें तोंड उगडूना म्हाका याद जाता सुरवाते जेन्ना सगळे पेपरांनी हाडली तुमीच मिडिया हाडपी तुमी आतां 27 years हें जोरयलें म्हाजेर कितें न्यूज येयल्या पावर स्कॅम कितें ना आतां कितें जोरयतलें आनी आतां म्हाका माय ऑनर एंड डिग्निटी जी म्हाजी आर्बो आसा ती हें डिस्ट्रॉय जाली माय स्टँडींग इन सोसायटी ते कोण दितलो भरून काडपाक शकता पूण म्हाजे कार्यकर्त्यांनी म्हाजे वोटरांनी हें ऑलरेडी म्हाका भरून दिल्लें आसा म्हणून म्हाका दूख जायना हांव वयल्यान आनी स्ट्रॉंग जालो म्हूण तेच कारणाक लागून हांव म्हणटा आनी स्ट्रॉंग जालो म्हूण पूण हांव मागतां हे सगळ्यां कडेन पॉलिटिकली तुमी झगडा असले केन्ना कोणा दुसऱ्या त्रास दिवना म्हाजे कडेन सोंसपा जाला म्हूण हेरां कडेन सोंसपा जावपाना ओगी रावन हांवें सोंसलेलें आसा आनी जेन्ना कितें बरेपण व्हडल्यो लिडर दिल्ली आसून दी हांगा गोंयान आसून दी म्हाजे बरोबर म्हाका लागून विचार करता ना तेजेर केस आहा एक विस्परींग कॅम्पेन अरे तेजेर केस आहा कसली केस रे
आज सिद्ध जालें न्हू ते केसीन कांय नासलें म्हूण आनी आरोप कितें कॅबिनेटी वचना म्हूण असलें हांव आनी 100 डिसिजन दाखयता इन लास्ट 10 years वे कॅबिनेटींग डिसिजन घेयलें आनी मागीर परत कॅबिनेटी वचना हें कोणें घालपा जाय फायलीचे सेक्रेटरी पावर तेणें घालपा जाय ऑफिसरांनी घालपा जाय रूल 46 इज व्हेरी क्लियर however the observance of the above mentioned rule is the sole responsibility of the secretary तेणें बरोवन घालपा जाय आसलें सिन्स दीस मॅटर वॉज टेकन बाय कॅबिनेट प्लीज पुट इट अप टू कॅबिनेट अशें कोणेंच घालूं ना आनी म्हाजेर आरोप आनी फक्त म्हाज्या चीफ इंजिनियराचे आरोप कित्याक तोय सारको ऑनस्ट चीफ इंजिनियर टी नागराजन केन्ना कोणा कडेन 1 रुपया तेणें घेवना ताका तूं पळयल्यार ताका भोंवोन दिसतलें पूण एटलिस्ट आतां तो सारके जाणटे पिराये ताका एक डिसिजन मेळ्ळें आज तो खूब खूश आशिल्लो तेणें इवन सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां तेणें बरयल्लें कित्याक इतलो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आय सेड जस्ट हॅव पेशन्स you will win because there is something called God's divine justice and it will come through the court mode. Understood? That is called the majesty of law. So the majesty of law has prevailed. म्हणून हांवूय जिखलो ती केस म्हाजे बरोबर म्हाजो चीफ इंजिनियर जिखलो एअर इंडस्ट्री तेंक इंडस सबसिडी जी कॅल्क्युलेट करपाक गेल्यार तेच वेळार मोर देन 200 crore सबसिडी दिला सगळे इंडस्ट्री आनी म्हाजें कितें what is that 4.32 crores they pointed out only 2 industry तांकां सबसिडी दिला मॅनिप्युलेशन नासलें फॉर्जरी नासलें चेंज ऑफ डॉक्युमेंट नासलें कॉन्स्पिरसी नासली ती कोर्टान आतां डिटेल जजमेंटान ते सगळे येतले कित्याक आमी आर्ग्युमेंट ते भाशेन केल्लो सो म्हाका 27 वर्सां रावचें पडलें बट आय थँक देम एगेन फॉर हॅवींग मेड मी मोर स्ट्रॉंग हांव समजता ते वयल्यान म्हाका स्ट्रॉंग केला म्हणून समजता न्हू हें सगळें जावन सर इवन 2 दीस पयलीं खंय चर्चा चलता सी इट इज इवन मोर स्वीट नो इट इज वेन यू हॅव एवरीथींग नेगेटीव एंड वेन यू फायनली वीन इट इज द फळ जें आसा आनी गोड आसता इट इज इवन स्वीटर दीस विक्ट्री एंड आय नो इवन एट द 11th hour इवन एट लास्ट फ्यू वीक्स or months or years I know how planning was being done against me. I was fully aware. Sometimes you have to pretend you know nothing. Just pretend you don't know nothing and slowly carry on the mandated thing under the law. I never believe in breaking the law. माझे हो आरोप जो खोटो आरोप घातलेलो माझे दुसरो केन्ना आरोप येवना लास्ट 40 years I am there in public service. I have served the public to the best of my ability and people have been my strength. म्हणून माझे कॉन्स्टिट्युएन्सी सुद्दां कॅम्पेन सोडून 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी नॉर्था हांव गेल्लो एक सावथा गेल्लो लास्ट असेंब्ली इलेक्शनाक दुसऱ्या कोणा ताकद जावना फक्त आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी सांबाळटली एक CM सोडून बाकी कोणूच वचना आसले कित्याक भिरांत आसली अरे आपण येतलो आनी निवडून कितले वोटांनी आयले व्हेरी स्मॉल मार्जन लास्ट पार्लिमेंटरी इलेक्शनान कितें प्रोपगंडा चल्लो हांव -3000 आहा म्हणून मागीर म्हणलें ना -2000 मागीर -1000 आनी मागीर फायनली आंकड्याचेर येयले -500 हांवें एकूच उतरान पयलेंच सांगिल्लें फर्स्ट टायम हे सायड हांव बाकीच्या भाशेन 10,000 लीड दुसऱ्यांनी दिले ते 5,000 आय वील बी 3,000 प्लस एंड आय वॉज 3,500 प्लस सो मच सो दॅट द कॅन्डिडेट ऑफ लोकसभा ही मायट हॅव वन बट वी मेड हिम लूज इन his own ward where he is staying in 19 and 20. So that is the strength of my Karyakartas. I alone cannot reach out everywhere. And here they are to welcome me. I never expected this welcome also. Followed, no? So that is the way we function. Yes, thank you.